सगळीं म्हणया बरोबर देव पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची तुस्त करात सर्वेस्पराची स्तुती करात सगळीं जीव प्राण आसलोल्यानो शेजाऱ्याक सर तुका जीव प्राण आहा काय सर तुका जीव प्राण आहा रे सर तो जाल्यार सर्वेस्पराची तुस्त करात सर्वेस्पराची स्तुती करात उंच उंच मळब पळोवन ताच्या उत्तम पदवेची नाचून उडून वाखाणणी करात ताच्या वर्त्या कर्तुवांची विणे किनाऱ्यो वाजोवन देवाची वाखाणणी करात तो आमचो रोचनार म्हण नवी रोचना गीत गावन संतोष भोगून वाखाणणी करात सोम्यान आमचो मोग केलो म्हण कुशालकायेन उल्हास सोडटात सोडून देवा मुखार सरपोटिया किनाऱ्यो वाजोवन देवाची वाखाणणी करात देव पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची तुस्त करात सर्वेस्पराची स्तुती करात सगळीं जीव प्राण आसलोल्यानो सर्वेस्पराची तुस्त करात सर्वेस्पराची स्तुती करात तुम्ही म्हणात देव पवित्र मंदिरान देव पवित्र मंदिरान सर्वेस्पराची तुस्त करात सर्वेस्पराची स्तुती करात सगळीं जीव प्राण आसलोल्यानो सर्वेस्पराची तुस्त करात सर्वेस्पराची स्तुती करात सर्वेस्पराची तुस्त करात सर्वेस्पराची स्तुती करात सगळीं जीव प्राण आसलोल्यानो सर्वेस्पराची तुस्त करात सर्वेस्पराची स्तुती करात सगळीं आमी तोंड उक्तें करून सर्वेस्पराची स्तुती करुया हालेलुया हालेलुया Yeah, please be seated. Hallelujah. Satan got very tired today. The costume that he was wearing had no place for him to breathe. So by the time he finished his part, he was actually breathless. The mask that he was wearing made him breathless. And when he came there, I'll tell you, when we do for the Lord, there are times when we get breathless. There are times when there is so much of pain and uncomfort. But when you're doing it for the Lord, you can go extra beyond your capacity. The first thing he was doing over there is, I thought the acting is over. He's saying, not acting, this is real.
Praise God. God bless you. Can we give the Lord a big hand of praise? Hallelujah. They have understood the. And God bless Brother Miranda who came up with such a beautiful skit. And I believe the video has more impact than the audio. हालेलुया. आमच्या भाव मिरांडा जो तोकूस घेवन मडगांवां सान न्हूच रितीराक येता पूण तो रावोंक येता हे भाशेन दिसान दीस चिंतता कशे भाशेन देवाच्या भुरग्यांक जाणवाय दिवपाची ती आमी चिंतात उलोवन जाणवाय दिवपाची तो चिंतता कशे भाशेन एक्टींग करून जाणवाय दिवपाची देवाच्या उतराची देवाच्या गुटांची सजमतां तुमकां ती जाणवाय मेवल्या आसतली म्हूण जी कोण आमी उलयता तेन्ना न्हिदतात तें एक्टींग चलता तेन्ना पूण तुमी जागी आसली म्हूण आमी स्वत मानतात. Praise the Lord. And all those things that we were rooming once upon a time, we were going through the same tragedy in our life. But praise God, receiving the word of God has destroyed our past, destroyed the negative things in our life, and we are work in progress. Praise God, we are not what we used to be. We have not reached the place where we are supposed to be. But praise God, we have left our journey. We have started a journey from where we were, and we are somewhere in between from where we were and where we have to be. We are work in progress. हालेलुया. दर एक भाग जो एक एकली कोत्ताली ते सगल्यो वस्तू आमच्या जिवितांत खुद आमच्या जिवितांत घडलेल्यो आंच बोडवो आनी देंवचार जें कितें कोत्ताले त्योय वस्तू आमी देंवचाराच्यो वस्तू चड केल्यात आमी दुसऱ्यांचें पाड घालपाच्यो म्हणटकूच केल्ल्योच वस्तू आमकां उगडास येताल्यो आनी कशे भाशेन जेन्ना आमी जिवाक इटेले जेन्ना आमी देवाक उलो मारलो कशे भाशेन आंच बोडवो आसलो आंच बोडवो देवाचें उतर आयकोंक उलोवंक लागलो तेच भाशेन आमी जेन्ना देवाक उलो मारलो मनशाच्या रुपान आमचे भितर आमचे मुखार आंच बोडवे देवान धाडले. पयलीं व्हड तो आंच बोडवो म्हणल्यार आमचे पोटा फादर्स बोथ इन पोटा आनी Come on, give the Lord a big hand. पोटा एंड ताबोर पोटा आनी ताबोर आश्रम खेरीत भाशेन फादर ऑगस्टीन फादर वलरून फादर Father Matthew. फादर जोज वलरून फादर जोज वटेंकल ब्रदर जॉन्सनाक सांपडलो आंच बोडवो कसो फादर ऑगस्टीन ब्रदर जॉन्सनाक आनी आमकां सांपडलो फादर मॅथ्यू नायकांपुरेबल आंच बोडव्याच्या रुपान आमच्या जिवितांत आयले आनी हे भाशेन देवाचें उतर तांणी परगट केलें आनी आमी देवाक वेंग मारली देवाच्या उतराक देवाच्या जिविताक वेंग मारली. हालेलुया. जरी तर तुमकांय कसलेय अडचणींत सांपडलेले आहात जाल्यार देवाक उलो मारलो जाल्यार देवाचें उतर घेवन तर देवाक उलो मारलो जाल्यार जेरूल देवाचे आंच बोडवे रावतात तुका येवन देवाचें शुभ वर्तमान परगट करपाक आनी तुजें जिवीत बदलपाक. He is really breathless. Now he can see that the fan is not moving. He is really sweating. देवाचें उतर breathless. चालू करूया. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. So we were listening to Peter saying to Jesus, command me to come. आनी आमी ह्या संकश्टा वेळार पेद्रूच्या शेसांच्या संकश्टा आनी तुफाना मदेकात ते जेन्ना भियेल्लेले बुडटाले अशें दिसताले सगळें काबार जालेंशें दिसताले जो कोण साल्वार करूंक येयला तो भूत कसो दिसतालो तांचोच वळखीचो तांकां जिवीत दिल्लो मनीस तांकां भूत कसो दिसतालो आनी जेन्ना तांणी जेजूचो ताळो आयकलो पेद्रून एकल्यान जेजूक म्हटलें हुकूम घाल आनी हांव येतां आनी जेजून जेन्ना होय म्हटलें पेद्रून एकल्यानूच वड्यांतल्यान एकल्यान जेजूच्या ताळ्याक कान दिलो पाळो दिलो. Mark 9:23 says, all things are possible to him who believes. माकाचो आवेसूर 9:23 म्हणटा जो कोण सोत मानता ताजेशी सगळें करूंक जाता. Jesus is saying there is nothing impossible to God. जेजू म्हणटा देवाच्यान जायना म्हणटा तें कांयच एक ना. And that same Jesus is saying there is nothing impossible to those who believe in that limitless God. आनी जो कोण त्या
भोव वाडत्या देवाचेर विश्वास दवरतात, त्याच्या उतराचेर विश्वास दवरतात, त्याच्या जिवितांत व्हडती अजापां आनी मिलाग्र्यो जावपाक वेळ नाका. When praise God, praise God. When a man puts his faith in God, he taps into the limitless power of God. जेन्ना देवाचेर आमी भावार दवरता तेन्ना आमी देवाच्या पदवेंत झोपय मारता. And there will be nothing impossible to you. आनी देवाचे पदवेन जो कोण भितर सोदता देवाचेर भावार धरून तेजेशी जायना म्हणटा तें कांयच एक ना. Again and again and again and again and again, Jesus is showing through his own example that God wants to work great signs, wonders, miracles through man. Let me repeat that again. Again, get this in your heart. Again and again and again, Jesus is showing through his own example. We see in the Acts of the Apostle, through the disciples, that God is showing that he wants to do great and mighty wonders, not by himself, but through man. Hallelujah. And you are that man. हालेलुया. You are that man. देव म्हणल्यार स्वयंभाव व्हरतो देव. देव म्हणल्यार सोद पोदेदार देव. देव म्हणल्यार भोव व्हरतो देव. व्हडते पदवेन बोललो देव, रोचनार देव, सोर पोदेदार देव. तो आपण एकलोच आपले पदवेन जिवंक सोदिना, आपुणूच आपली पदवी उजार करूंक सोदिना, पूण देव सोदता एका मनशाक आपली पदवी, भोव व्हरती पदवी, रोचपाची पदवी, तयार करून हाडपाची पदवी, उलोवपाची पदवी उजार करतलो मनशाक देव सोदता. आनी तो मनीस जाका देव सोदता तो त्या दिसा ताणें पेद्रूक सोदलो. पेद्रून निर्णय केलो देव कितें करता तें करपाक, दर्याचेर चलपाक. तुकाय देव पेद्रू भाशेन पळयता. Hallelujah. Peter could walk on the water because he operated in faith, and in the same way, God cannot operate in you and through you in the lives of others when you operate in fear. God operated through Peter देवान because he पेद्रू उदेशी believed in faith. देव पेद्रूच्या भावार्थांत वावुरलो. Just as God began to operate through Peter, who operated in faith, in the same way God wants to operate in your life if you operate in faith. But God cannot operate when you are in fear. पेद्रू तयार जालो आपलो भावार्थ घेवन देव जेजू सांगता तें करपाक. आमी जेजू सांगता तें करपाक चोर भावार्थान तयार जाली जाल्यार देवाच्यान जें पेद्रू केलें ते भाशेन आमच्यांनी करूंक जाता. जेन्ना आमी देवाची पदवी, देवाचें उतर सोत मानता तेन्ना जरूय तर आमकां दुबाव आसा, जरूय तर आमकां भिरांत आसा, जाल्यार देवाचे पदवी आमचे भितर वावर करची ना. It was not Peter only walking on the water, but when Peter believed the word of God, it was God through Peter walking on the water. Did you get that? So the moment you believe in the word, this word through you will begin to make supernatural things in your life. जेन्ना आमी देवाच्या भावार्थान म्हणजे देवाच्या उतरान स्वयंभावरत्यो वस्तू म्हणजे आमच्या वडांतल्यान भायर सरोन ज्यो वस्तू अवघड दिसता देवाच्या उतरा प्रमाणे त्यो करूंक आमी सुरू करता, भायर सोदता, तेन्ना देवूच तो आमचे भितर भागीदार जाता. देवूच तो आमकां उदकाचेर चलयता, लारांचेर चलयता, दुयेंसाचेर चलयता, गरीबसाणेचेर गिरेस्तकायेन चलयता. देवूच तो. पूण जरी तर आमी ताका भिरांत दिली जाल्यार देवाच्यान आमचे भितर रावंक जायना, चलोंक जायना आमकां. No matter what your situation is, no matter how big your mountains are, no matter what your circumstances are. But praise God, if you believe in the word of God, God is working through you. And when you know that God is working through you, everything can be done for you. Even if those things look to be impossible, my friend, all you got to do is train yourself to believe in his word. कसले तुजे ते कोश्ट, कसले तुजे ते दोग, कसले तुजे ते त्रास, कसलेंय जावं तें मरणाचें देखीत दुयेंस
जे वेळार तूं देव सांगता, जेजू सांगता तें स्वत मानता, देव तुजे भितर येवन तुका त्या त्रासांतलो, कोश्टांतलो, दोगदांतलो, दुयेंसांतलो, पिडेंतलो देव तुजे भितर येता आनी तुका त्या व्हड्याच्या, त्या त्रासाच्या, शिरापाच्या, दुयेंसाच्या, पिडेच्या व्हड्यांतलो भायर काडटा. कित्याक तूं देवाचें उतर स्वत मानता. जे वेळार तूं देवाचें उतर स्वत मानूंक तयार ना, तुजे भितर देवाच्यान वावर करून तुका व्हड्यांतलो भायर काडूंक जायना. You must पेद्रून step out. निर्णय केलो व्हड्यांत आसतना, ते भाशेन तुवें निर्णय करूंक जाय. तूं दुयेंसांत आसतना, पिडेंत आसतना, बंदींत आसतना, अस्कोतायेंत आसतना तुवें निर्णय करूंक जाय. खुशालकायेन बरोवन देव सांगता तें हांव स्वत मानता. Praise the Lord. You must step out in faith. तुवें भावार्थान भायर सरोंक निर्णय करूंक You जाय. cannot walk भायर on water. सरतलो आनी मागीर भावार्थ दोत्तलो. You cannot operate in the supernatural without you first getting out of your boat. भायर तुजे बोटींतलो भावार्थ नासतना भायर सरोंक जायना त्या वादळांत. It is only fear that will keep you in that boat. तुज्या व्हड्यांत तुका फकत भिरांतीच दवरतली भितर तुका. Even though, स्वयंभावरती वस्तू तुजेशी करूंक जावच्यो ना जेन्ना तूं व्हड्यांत भिवून रावता तेन्ना. even though the disciples heard the voice of Jesus, they still remained in the boat. Even though जरी तर पेद्रून आयकिली तीच उतरां दुसऱ्या शिसांनी ती व्हड्यांत आयकली, पूण तेणी उबें रावन म्हणोंक ना, दुनिया तूं जाल्यार म्हाकाय हुकूम दी, हांव चलोन येतां. Listen to this. Once you step out in faith and you get that start done, God will do much, much beyond your imagination. When we stepped out in faith, we had nothing, absolutely nothing. But when we look today, we say, thank God we stepped out of the boat in faith. Hallelujah. एकूच पावटी निर्णय कर भावार्थ धरून व्हड्यांतलो भायर सरपाक. ज्या दिसा तूं निर्णय करता त्या दिसा तुज्या भावार्थाच्या जिविताची चावी लागता. आमच्या जिवितांत आमी पळयल्यार ज्या दिसा आमी निर्णय केलो, आमच्या व्हड्यांतले, आमचे सेल्फिशपणांतले, आमचे फामिलीच्या, आमचे कामांतले, आमचे सेक्युरिटींतले, आमचे सुसेगादपणांतले आमी जेन्ना भायर सरले भावार्थान, देव कितें सांगता तें करपाक, त्या दिसाची चावी कोण दिलोली भावार्थाक, ती देवान पळय केद्दी व्हडली आमकां, केद्दें व्हडलें आमच्या जिवितांत कार्य करून दवरलां. तें फकत एक निर्णय करूंक जाय. Hallelujah. Hallelujah. आमी निर्णय करता पूण म्हणटा पूण Battles are won and battles are lost by the decision you make. घेर्रां वो फुडार जिकोंक जाता, वो फुडाराक पिड्ड्यार जावपाक जाता By the decision you make. निर्णय जे तूं करता तेजे वेल्यान. Peter made a decision to step out in faith. पेद्रून निर्णय केलो भावार्थान वादळांत भायर सरपायों घालपाक. Before lunch, you wrote a word. You are only limited by your own capacity to believe God. दनपरच्या वेळार जेवणाक वेच्या आदीं आमी कितें तरी बरोवन गेलेले. तुजी कापस्तादी प्रमाणे तुका देवाची कापस्ताद कवतली. You are only limited. God cannot limit you. The devil cannot limit you. Nobody in this world can limit you. But the proportion to which you believe is your limit. देवचारान तुका आडावंक जायना, देवाच्यान तुका आडावंक जायना, मनशाच्यान आडावंक जायना, तुज्या चिंतनाच्यान तुका आडावंक जाता. जितलो तूं चिंतता देव व्हडलो म्हूण, तितलें व्हडलें तुजेशी वावर जातलो. It is not about your power and your ability. तुजी पदवी, तुजी गिरेस्काय, तुजे गिफ्ट आनी देणी तेजेर दल्लोलें ना. It is your capacity to believe and step out in faith. तुजी कापस्ताद देवाचें उतर स्वत मानपाक जितली तूं कापस्ताद दोतला तितलो तुजो वावर जाता. It is your willingness to operate in faith. तुजो निर्णय भावार्थान चलपाक When I गरजेचो. tell people, there was a time when I used to be a psychiatric patient, people can't believe it. जेन्ना आपूण Can सांगता you believe लोकांक, it? I used to be a psychiatric patient. Can you believe it? You believe. But looking at me today, can you believe that? No. When In you my see life, him now, in my life, when about 14 years back, I used to go through a psychiatric treatment because of depression. But today when people look at me, they say, not possible. It's not possible. Because people can't believe that such a change can take place. I'm telling you, such a change took place because I made a decision
to step out in faith. And the day I made that decision, I stuck to that decision, and one day at a time, one moment at a time, but the change went on. And thank God, when you step out in faith and you continue to work in faith, you are work in progress. And when you are work in progress, you will see the change taking place again and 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 again. And now, after years, when people look at you, they will say, wow. But if you only had to know what I went through, you would have said, my friend, everyone seated here have to step out in faith. दोर जाणां आमी जीं बसून आसात, आमी निर्णय करूंक जायो भावार्थान आमच्या वड्यांतलीं भायर सरपाक. ब्रदर म्हणटा आपूण पिशांचे हॉस्पिटलान पिशांचो ट्रिटमेंट कोत्तालो कित्याक आपूण एक पिसो जालोलो. हांव चिंत्तां हांव भोंवन दोतोरांगेर वेतालो म्हजो ट्रिटमेंट करपाक. तो पिशांचो ट्रिटमेंट कोत्तालो, हांव म्हजे फाटीचो ट्रिटमेंट कोत्तालो. How many years did you take painkillers? 10 वर्सां मॅक्सिमम मिनिमम दिसता म्हाका 11 ते 12 वर्सां जावपा जाय. And every day? दिसाक 3 पावटी घेतालो. सकाळीं 2 गुडयो, दनपरां 2 गुडयो, सांज्यो 2 गुडयो. सारक्यो दुखीच्यो मोटेल्यो गोरवांक बीन घाताय, दुकरांक बीन घाताय त्यो चोल्यो. जात तितू बेगीन दूख काबार जावपा जाय, काम करपाक जाय. So a person who took tablets with his own understanding for 11 years, 12 years, but no healing. But once he stepped out in faith and began to believe the word of God, everything was gone. It was all finished. And now you can see him standing. You could see him running. A person with slip disc was jumping. He was rolling there with his legs up, head down. All this he could do. So आमी धांवताले एक पावटी दोतोरांगेर. ज्या दिसा आमी निर्णय केलो, दोतोराचें रिसीट आमी वाचलें. दोतोरांचो दोतोर सोर पोतेदार म्हूण आमी चिंतलें. सगळ्या हेर संवसाराच्या दोतोरांचो उगडास केलो, विसरले, वखदां विसरलीं, आनी हें वखद आमची भलायकी आनी देवाचें जिवीत आमकां तयार जालें. हालेलुया. Look at तुमी आयज तर येयल्यांत, तुमी जावं गाडयांगेर धांवतालीं आसतलीं वो धांवतात आसतलीं, तुमी घोडये कोर्टांत धांवतात आसतलीं, तुमी घोडये कसल्याय त्रासांत पडोन हांगा तुवें हाचेशी ताचेशी मागण्यांक वो हिंगा थिंगा देंवचार पोसला, शिराप काडला, कोणें कितें कितें सांगलां आसतलीं म्हूण हिंगा दोडी मोडी धांवतात आसतलीं. धांवल्यार धांवपाकूच उत्तलीं. भावार्थान तुज्या वड्यांतलो, भिरांतेच्या वड्यांतलो, शिरापाच्या वड्यांतलो, दुयेंसाच्या वड्यांतलो, देवाच्या उतरांत, देवाच्या समदिरांत देवा सांगाता उडी मार आनी देवाची पदवी तुका तुजो फुडारांत भितर घेवन वेतली. Praise the Lord. Hallelujah. I remember this brother got touched by the word of God. देवाचें उतर म्हाका सोत म्हूण कळलें. But then one day he said, I went to meet a man of God for counseling. आनी जेन्ना म्हाका ब्रदर मेवल्लो तेन्ना हांव ताका सुमाराक एक पावटी मेवतालो आनी हेर दिसांनी हांव बेकार आसतालो. म्हणटकच हांव असो तसो भोंवपाची संवय आसली म्हणटकच हांव हिंगा थिंगा देवाच्या मनशांक मेळोंक वेतालो. And one day he said, जे म्हणटाले देवाचे मनीस म्हूण. so one day he came from there and he looked to be a little depressed. आनी एक दीस हांव असो येयलो आनी ताका मेवलो हांव आनी तेणें म्हाका पळयलो कितें जालां मातशा हें चिंतनाच्या भारांत सांपडलो. So I told him, what happened to you? आनी तो म्हणूंक लागलो कितें जालें तुका. He said, I went for some counseling. थंय हांवें सांगलें ताका हांव एकल्या पाद्रीशी हांव एका देवाच्या मनशाशी गेल्लो जाच्याशी हांव कावन्सिलींग करूंक गेल्लो. Then I said, if you went for counseling, why did you come back depressed? जाल्यार जरी तर तूं गेल्लो बुजवण घेवपाक जाल्यार तूं चिंतनाच्या भारांत सांपडलेलो कसो दिसता. Why were you depressed? तेणें म्हाका तरेतरेचीं उतरां सांगलीं जीं म्हाका चिंतनां तयार केलीं आनी त्या चिंतनांनी हांव चिंतनाचो म्हजेर भार जालो. Please remember, whoever the person is, whether he's a man of God or he's not a man of God, it's not important which man is speaking what. What is more important is what is the word that person is speaking about. कोणूय जावं तो तुज्या जिवितांत तर कोणूय देवाचो मनीस आसा वो सादो मनीस आसा, तूं जर ताच्या सांगाता आसा, तूं जर ताका मेवता, ताच्या तोंडांतल्यान देवाचें उतर येता वो कसलें उतर येता तें चड गरजेचें.
I got delivered from that long time back. आपणाक शिकप असलें शिकप म्हणटा बरें बेगीन मेवलें. I was reading in the Bible that Jesus is asking his disciples, who do you say I am? आपण म्हणटा पवित्र पुस्तक वाचताना आपणाक मेवलें म्हणटा जेजू विचारता आपल्या शिसांक तुमी कोण म्हूण हांव म्हणटात. And some said, you are John the Baptist. आनी तेन्ना ते म्हणूंक लागले थोडो लोक म्हणटा तूं जुआंव बातीज. Some are saying you are Elijah. थोडे म्हणटात तूं जावन आहा एलिजा म्हूण. He said, who do you say? तेन्ना जेजून तांकां विचारलें तुमकां कितें दिसता कोण म्हूण हांव. And Peter said, you are the Christ, you are the Messiah. आनी पेद्रू सदांच पेद्रून सोडसोडीत म्हणलें तूं जावन आसा क्रिस्त जिव्या देवाचो. And Jesus said, no human being, no person has revealed it to you, but my heavenly Father has revealed it to you. आनी तेन्ना रोखडेंच जेजून ताका म्हटलें खंयच्याच मनशाचे जाणवायेन तुवें हो जबाब दिवंक ना पूण हें पवित्र आत्म्यान तुका उगडापें केलां. My Father has spoken to you. म्हजो बाप तुजेशी उलयला ताका लागून तुवें हो जबाब दिला. Because Peter also did not know what he had answered. कित्याक पेद्रूकूय थिंगा उगडास ना तेणें कितें अकस्मात म्हटलें तें. And Jesus said, it is my Father who spoke to you. आनी तेन्ना जेजून म्हटलें म्हज्या बापान तुका हें कळीत केलां. After a few scriptures, Jesus is saying, I'm going to Jerusalem. आनी रोखडोच मागीर जेजू म्हणटा म्हाका आतां जेरुजाल्याक वचचो पडटलो. And there they are going to hand me over to थंय those in authority. थंय ते म्हाका जिवेशी मारतले म्हाका धोत्तेले जिवेशी when मारतले. Jesus said these words, Peter once again opened his mouth and said, I will not allow you to go there. अशें म्हणटाच ते म्हाका जिवेशी मारतले अशें म्हणटाच पेद्रू रोखडोच परतून म्हणूंक लागलो ना दुनिया तुका हांव थंय वचोंक दिवचो ना. And Jesus said, get behind me, Satan. आनी रोखडोच जेजून ताका म्हटलें कोड सोर मुखावेलो देवचारा कोड सोर मुखावेलो. When I read that passage, I said, Jesus, how can you call Peter a Satan? तेन्ना आपूण जेजूशी वाचून तें उलयतालो जेजू कशे भाशेन तुज्यान पेद्रूक सोयतान म्हणोंक जाता. And the Holy Spirit said, Jesus did not speak to Peter, Satan, but Jesus spoke to the words of Satan coming out of Peter's mouth. तेन्ना जेजून आपल्याक प्रकाशनी दिली की आपणे तें पेद्रूक म्हणोंक ना आपणे त्या सोयतानाक जो पेद्रूचे भितरल्यान उलयता. And I began to think, Jesus, if Peter was right with you in your physical body, he was standing right beside you, and Peter can make an error, how much more I and every person can make an error? तेन्ना ब्रदराक अशें कळलें की पेद्रू जो तुज्या मुखार आसलोलो तुज्या सांगाता आसलो तूं ताचेशी उलयतालो तूं ताका शिकयतालो तरूय आसतना पेद्रून चूक केली जाल्यार आमी आतां तूं आमच्या मुखार ना तुका आमी पळोवंक ना जाल्यार आमी जे कोण देवाचे मनीस म्हणटात जेजू आमच्या मनीस कसो ना शिकोवपाक तेन्ना आमच्यांनी कसल्यो मिस्टेकी करूंक जातात. I came to a conclusion that means one thing is certain. Other than Jesus, every person on this planet Earth can make an error. तेन्ना म्हणटा म्हाका हें शिकप जेन्ना कळलें तेन्ना म्हणटा आपल्याक एक खात्री जाली संवसारांत सगळे मनीस चूक करतले भगोर एकलोच जेजू क्रिस्त जो चूक करचो ना. Peter, who spoke under the anointing and said, you are the Christ, that same Peter is making an error. जो मनीस जेका जेजू म्हणटा हे म्हज्या बापान तुका कळीत केलां आतां तो म्हणटालो तूं जिव्या देवाचो पूत तूं मागलोलो आनी जेजू म्हणूंक लागलो हें तुका म्हज्या बापान परगट केलां आतांच म्हणटालो तें तुका बापान परगट केलां आतांच म्हणटा तूं सोयताना म्हणटा दुसरे फावटी ताका. So I began to understand from today onwards, I will not look at the title of the person speaking to me, but I will look at the words coming out of every person. If that word is in agreement to God's word, it has come from God. If that word is not in agreement from God, in God's word, it has never come from God. It's come from the pits of hell. Very, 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 very important.